पयले सुवातेर आमकां हें उदक मातशें न्हू लेट येयलें म्हणल्यार आमी सोडून आमी कॉमेर्स केलें. पूण आमी एकू सरकाराक मागताय तेणी आमकां कितें ही सोयरी तर दिलोली. ह्या गोरवां लागून आयज तें आमकां न्यू पासून थिंग रातची रावों पडटा. कित्येक लोक आपली शेतां भाटां विकतात, मात कांय लोक असेही असतात जे आपली जागा, आपली शेतां सांबाळटा. अशेंच सांगे वाठारांतल्या दांडे वरकोटी वाठारांतल्या शेतकारांनी IIT प्रोजेक्ट येवपाच्या प्रस्तावाक मोठ्या प्रमाणात विरोध केल्लो. शेतकारांनी वांगडा येवन आंदोलन केल्ल्यान हो प्रस्ताव हांगाचो हद्दपार जाल्लो. सगळे शेतकार आता व्हडा खोशयेन आणि मेहनतीन हांगा शेती करतात. साळावले धरणाचे उदक इंटरनल कॅनलांनी सोडिल्ल्यान सगळ्या शेतकारांनी स्वताक शेताच्या कामांनी सद्याक व्यस्त केला. पयले सुवातेर आमकां हें उदक मातशें न्हू लेट येयलें म्हणल्यार आमी सोडून आमी कॉमेर्स केलें. कॉमेर्स करून आमी आतां आमगे वार चालू दवरलो आनी आयज आमी मशीन घायला. पयलीं तोरी घायलो आनी आयज मशीन घायला. पूण आमी एकू सरकाराक मागताय तेणी आमकां कितें ही सोयरी तर दिलोली. ह्या गोरवां लागून आयज तें आमकां न्यू पासून थिंग रातची रावों पडटा. गोरू त्रास करता. हय सामकी पोरां न्हिदून आमी फोटी न्हिदतालीं. दिसभर नाय पूण रातची गोरवां येताय. तेन्ना तेणी आमकां सरकारान कितें सोयरी दिल्ली जाल्यार आमी एकदम खुशाल जाता. इतली आमगे विनोदी आयज पासून आमी शेत रोयताय. वर्सान वर्स रोयताय आनी हें शेत आमी आजून पासून आमगे पुर्वजांगेलें आमी सांबाळून दवरलो आहा. तेन्ना आतां सगळे आमी शेतकार एक जायन शेत रोयताय. जेन्ना IIT पळय येता म्हूण बोवाळ जाल्लो, लोक सगलो उठलो आनी आपल्यागे शेतां आहाय तितले तेणी रोवपाक कॉमेर्स केलें. कितें आनी एक दुसरी गोश्ट म्हणल्यार कितें जालां, लोक थोडो कितें जाता गोरवां लागून रोवपाक हाट सोदताय. पूण हांव दीस रात हिंग शेतांक आसता आनी म्हगे हिंगा दीस रात हिंगाच रावप. सांजचो हांव घर वयता आनी इतल्या म्हगे हें आतां हें शेत रोयता, चोवळ्यो रोयतलो, कितें जाल्यार भाजी रोयतलो. उदका आमकां कॅनला मातशें इल्लोसो टायम जालो आमी तें मान कोत्ताय. कितें कॅनल रिपेर जावूं जाय म्हूण तेणी मातशें टायम जालो म्हूण सांगलें आमकां. तेन्ना आमी आतां हें सगळें सुरू कोत्ताय रोवपाक कितें अशें. कवथेय जाल्यार आमी गायले घाता ते चालू आहाय म्हगे कवथे घालपाचें. सो नमस्कार, आमी आसा सांग्यार वरकट हांगा. आनीक तुमी पळयता आमचे फाटल्यान जें शेत आसा तें शेताची मशागत हांगा सुरू जाल्ली आसा. आनीक काहींक जे आमी शेतकरी जे आसा ते मशागत करता, काही शेतकऱ्यांनी जे आसा तो चोरी लायल्लो आसा. तर काही शेतकऱ्यांनी हांगा भाजी किंवा अन्य जे आसा पीक आसा तें उत्पन्न घेवपाचें हांगा प्रयत्न केल्लो आसा. एक गजाल आसा हांगा सांगपाची आसा ती आसा, ज्या तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली गोंयकारांक टोटल, की हांगा IIT जो प्रोजेक्ट आसा तो येवपा आसलो. आनीक जो फाटलो दोंगर आसा किंवा हें शेत जें आसा तें सगळें IIT हितून कॅप्चर जावपा आसलें. IIT ह्या शेतां भितर येवपा आसलें आनी ते नंतर ह्या लोकांनी आवाज केलो मोठो आनी IIT खंय तरी हांगच्यान धांवणून घातली. तशेंच हांगा सुटेबल जागो नासले कारणान सरकारान सुद्दां हांगा सर्वे करून पळयली की हांगा IIT सुटेबल ना म्हणून ती IIT हांगच्यान तडीपार जाली. आतां शेतकरीक काबाड कश्ट करतात. हांगा शेत आसा, लोकांले माड आसा किंवा ज्यो आमी केळी आसा त्यो लागवण केल्ली आसा. आनीक फाटल्यान जी आसा ती मशागत करून दवरल्ली आसा. उदक जें आसा कॅनलाचें, जें सालावली डॅमांतलें उदक जें आसा तें हांगा इंटरनल कॅनल जें आसा बारीक कॅनलाक सोडपाक ह्या वर्सा टायम जालो अशें शेतकऱ्याचें मत आसा. तरी आसतना हांगा जोरदार म्हणटा तशी मशागत आसा शेताची ती चालू आसा. शेतकऱ्याचें एकच हें आसा की हांगा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आसा, हांगा सबसिडी किंवा साऱ्याची हांगा कांयच सुविधा जी आसा, पुरवणूक जी आसा ती करपाक खंय तरी फाटीं फुडें जाता. सरकारान ही खंय तरी सबसिडी ह्या शेतकऱ्याक दिवची. तशेंच सारी जी आसा तें सारी पयलीं वांटप करताले तें तरी दिवपाक जाय. कारण अन्य शेतकऱ्यांक म्हणटा ते दिता, जे सावथाक शेतकरी आसा तांकां दिता म्हणटा ते. पूण हांगा शेतकऱ्यांक ह्यो कांय सुविधा मेळना आनीक तशी सबसिडीय मेळना म्हणटा ते. दुसरी जी गजाल आसा, हांगा शेत कित्याक रोवपाचें बंद जाल्लें तर हांगा गोरू जी आसा किंवा रानटी जनावरां आसा ती मोठ्या प्रमाणांत ह्या दोंगरार आसल्या कारणान हांगा शेताची नासाडी जाताली आनी शेत हें लावपाचें खंय तरी बंद जातालें. काही शेतकऱ्यांचें जें आसा ती आपल्या लाकडाची वय जी आसा ती केल्ली आसा आनीक शेताचें कुंपण हें करून हें शेत खंय तरी साल्वार करपाचो प्रयत्न केलो आसा. दुसरे हितूंतल्यान जर पळयत जाल्यार अशा हितून फेन्सींग जें जावपाक जाय, सरकारान खंय तरी मदत करपाक जाय फेन्सींग करपा खातीर आनी हेकाय खंय तरी सबसिडी दिवपाक जाय अशें सर्वसामान शेतकऱ्यांचें हांगा मत आसा. म्हणून एक बरें दिसा शेत हें लावप आयज परत एकदां गेली दोन वर्सां जालीं हें शेत लावपाचें हांगा जोरान काम चालू आसा. आमी पळयता सोसायटीक BPL आसतलें किंवा बाकीच्यो ज्यो योजना आसात तेंचे अंतर्गत जे आसा ते 3 रुपयांनी तांदूळ जे आसा ते सोसायटीक मेळ्ळे कारणान अनेक शेतकऱ्यांनी आपली शेतां
शेत जी आसा ती पडंग उडयल्ली आसा. पूण शेत हें खंय तरी काबाड कश्ट केले नंतर, घाम गाळिल्ले नंतर तेजें जेन्ना पीक येता तेन्ना जेन्ना भात हें उत्पन्न मेळटा तेन्ना शेतकऱ्यांक खंय तरी एक सुखावलेलो एक आस्वाद घेवपाक मेळटा. आनीक शेत हें खंय तरी येणाऱ्या पिळगेक भितर सांबाळून दवरपा खातीर हो एक यत्न आसा अशें तेंचें म्हणणें आसा. सरकारान जाता तितले बेगीन शेतकरी जे शेत लायता तांकां सबसिडी दिवची. जे साऱ्याची पुरवणूक आसली ती सुद्दां साऱ्याची पुरवणूक करपाक जाय अशें शेतकऱ्याचें मत आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.